गोंय प्रदेश काँग्रेसीची सायकल रॅली 15 मतदारसंघ भोंवन 16वो मतदारसंघ वाळपयन पावली. मात तांकां परवानगी मेळोंक नाशिल्ल्यान रॅली काडपाच्या पयलींच वाळपयच्यान परते वचचें पडलें. शुक्रारा गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष तशेंच लोकसभेच्या वेंचणुके खातीर उत्तर गोंयचो काँग्रेसीचो उमेदवार गिरीश चोडणकार सायकल रॅलीच्या माध्यमांतल्यान वाळपय पावलो. वाळपयन ताका सत्तरीचो आमदार तशेंच आदलो मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणेन तेंको दिलो. म्हापशाच्यान सुरवात केल्ल्या काँग्रेसीच्या चलो गांव की ओर कार्यक्रमाक लोकांचो आस्पाव आसता. मात वाळपयन पावतकीच तांकां वाळपयन रॅली काडपा खातीर परवानगी दिवंक नाशिल्ल्याचें कळटकीच तांणी आपली रॅली वाळपयन वचनासतनाच परतली. प्रतापसिंग राणेचें काम लोकांक खबर आसा. तांणी आयज आपले रॅलीन वांटेकार जावप हीच आपणाक बरी गजाल आसा. लोक कोणाक कितलें मतदान करतले हें वेंचणुकेच्या निकालान कळटलें अशें गिरीशान सांगलें. आमच्या सायकल यात्रा ही सुरू जाल्ली ती आमी जवळ जवळ 15 कॉन्स्टिट्युन्सी केली 16वी. फक्त आमकां परमिशनाचो इशू जाल्ल्या कारणान आमी हांगसरली वाळपयचें फक्त आमी टोकन हें केलां, पूण आमी भोवना कारण कोड ऑफ कंडक्ट आसा आनी परमिशन आमच्या हातीन मेळना. आमी एप्लाय केल्लें पूण आमचें परमिशन हातीन मेळना. सो आतां डिले कित्याक जाला कितें जालां तें आमकां खबर ना. सो आमी वाळपय हांगसर जस्ट स्टार्ट केल्यात, पूण आमी चलयलें ना कारण आमकां खंयच कायद्याच्या अगेन्स्ट वचपा नाका. कोड ऑफ कंडक्ट आसा त्या खातीर आमी कायद्याच्या सगळ्या हाका मान दितात आनी आमी आतां वचून साखळीच्यान आमची जे परमिशन आमच्या हातीन आसा थंयच्यान आमी सायकल रॅली सायकल यात्रेक स्टार्ट केली. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. इवन आयज वाळपय सुद्दां हेल्थ मिनिस्टरान हे सांगलेलें की सत्तरीसून जवळ 25,000 मतांची आघाडी ही भाजपाक मेळटली. ह्या संदर्भात तुमचें कितें मत? जेन्ना आमचे काशी साहेब प्रचाराक केले आनी सत्तरीक त्याची एक वेगळी अपील लोकां भितर आसा. आमचे आदले मुख्यमंत्री राणे साहेब हेंची एक वेगळी प्रतिमा सत्तरीन आसा आनी म्हाका दिसता तेजो त्या प्रतिमेचो फायदो नक्कीच जातलो. आतां कोणाक कितली लीड मेळटली हें शेवट सत्तरीचे लोक ठरयतले, सत्तरीच्या लोकांचेर दितले. आनी जेन्ना आमचे बाब प्रतापसिंग राणे हे स्वताक प्रचाराक देंवता तेन्ना ताचो एक सिग्नल लोकां भितर बरो वयता, पॉझिटीव वयता आनी त्या हेच्या खातीर म्हाका दिसता फायदो दाबोळी लोकसभेक नक्कीच ह्या सत्तरी तालुक्यान राणे साहेब जेन्ना रस्त्यार देंवल्यात तेजे वयल्यान दिसता की लीड नक्कीच काँग्रेस पक्षाक. लोकांचो काँग्रेसीक तेंको आसा अशें प्रतापसिंग राणेन सांगलें. काँग्रेस पक्ष आणि आमचे कार्यकर्ते आता कामाला लागलेले आहेत. येत्या त्या निवडणुकीमध्ये सर्व गावागावामध्ये फिरणार आहे. त्याला चांगला प्रतिसाद सगळीकडे मिळत आहे. असाच प्रतिसाद मिळून